पोरगी तुझा 75व्या बर्थडे दिसा एक 75 बर्थडे मेळा म्हणजे एक बोर्ड देणे देवाचे आणि तुका एक लांब जीवित आवडेता आज तुमच्या घरात हांव बेड दिता आणि तुमका पोरबी दिता कित्याक तुमची माय म्हणजे आमची एक फिरगोजेची माय जेक 101 वर्ष मायज भरता ह्या संवसारांत आणि ती आयज पासून आमच्या मोदें जियेता. चड देव बरें करूं बाब मानुएल आनी येवकार तुमकां आमच्या घराब्यांत आयज शुभ दिसा जे दिसा म्हजो कालच्या दिसा म्हजो 75th बर्थडे सेलिब्रेट जाला आनी आयज शुभ दिसा म्हणटा कित्याक आयज तुमी आयल्यात मुलाखत घेवंक म्हज्या आवयची जाका तुवें सांगलेले जिका तुवें सांगलेले प्रमाणे 101 वर्स प्लस देवान जिवीत दिलां. अंकल तुमच्या घराब्यांत हांव बेड दिता आनी तुमकां पोरबी दिता कित्याक माड्डोळचे फिरगोजेंत तुमची माय म्हणल्यार एक व्हड भाग कित्याक ते 101 वर्स प्लस भरतात आनी ती आमचे मोदें आजून जियेता. सगळ्यांक एक व्हड खोशयेची खबर म्हणल्यार 75th बर्थडे तूं तुजो मायचे वांगडा सेलिब्रेट करता हें एक देवाचें व्हड देणें आनी खूब थोडे लोकांक हें भाग फावो जाता. सेबी अंकल तुमच्या फॅमिलीची हिस्ट्री थोड्या सुत्रांनी आमकां सांगशात. होय बाब इमॅन्युएल, आमची माय मारियाना तिच्या कुटुंबाची वंशावळ थोड्या सुत्रांनी हांव तुमकां सांगतां. हे परी आमची माय 28 जानेवारी 1921 जल्मली आनी आयज तिका 101 वर्स ओदीस भरता. तिच्या कुटुंब ह्या परी तिचें नांव मारियाना ब्रागांजा. गांवांत ती खारवड्या पोंडा. घरकार तिचो म्हणचे म्हजो बापूय मिंगेल ब्रागांजा देवाच्या गोपांत आसा. व्हडलो पूत तो हांव सेबी. दुसरो पूत तो जेरोम. व्हडलो पूत हांव सेबी आनी म्हजी घरकान लिना. आमकां देवान 3 पूत दिल्यात. ते जावन आसात जेनेवितो ब्राज आनी सिल्सन. सिल्सन आमचो पूत देवाच्या गोपांत आसा. म्हजो व्हडलो पूत जेनेविताची घरकान मोली दे आनी तांकां देवान दिल्लीं 2 भुरगीं आसात मालकॉम आनी म्युरियल. म्हजो दुसरो पूत ब्राज जो सद्याक परदेसांत आसा ताची घरकानीचें नांव जावन आसा ग्लेनीस आनी तांची एकलीच धूव एमिली. दुसरो पूत जावन आसा जेरोन आनी ताची घरकान बियाट्रीस ब्रगांजा. तांकां देवान 2 भुरगीं दिल्यांत. तीं जावन आसात मॅकलीन आनी ताची घरकान लेजा मेरियन आनी ताचो घरकार ब्लेज. तेंच्या तांकां जिवितांत 1 धूव आनी तें जावन आसात स्कायलर. हे परी म्हजी माय आपल्या पुतांक नातरांक आनी पोंटुरांक पळोवंक पासून व्हड भागी. ही जावन आसात 4 जनरेशन तिच्या जिवितांत तिणें पळयलें. जेरोम अंकल तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या मायचो रोल कितें तो सांगशी. आमची माय चड मोगाळ आनी तेचे गूण आनी तेचे सगळे शिकयले आमकां लायफान
ते आमकां चड इम्पॉर्टंट आनी त्याच खातीर आयज आमी सगळीं आयज एकठांय आसा धवे भाव आनी व्हडल्या दिसाक आमी आयच्या हिंगा तुमच्या मुखार आसा आनी आमी तुमचे धन्यवाद मानतात आनी माय आमकां चड मोगाची आनी तेचे डायरेक्शन आज पासून आमी चल्लले म्हणून ल्हानपणा सावन आयज आमी बरे जाग्याचेर आसा आमची भुरगीं बरीं आसा आनी आमी बरें आसा आनी आमच्या शेजाऱ्यांचो आमकां सगळ्यांचो खूब आदार आनी मोग आसा देव बरें करूं थँक्यू चरम अंकल सेबी अंकल तोच प्रश्न तुकाय बीन तुका तुजी माय म्हणल्यार कितें ओय एमॅन्युअल बाब जशें म्हज्या भावान आतांच सांगलां आमचें मायचें जिवीत भावार्थान भरलेलें हांव समरायज करूंक तर सांगशीत सात पावंड्यांनी तिचें जिवीत सांगूंक सोदतां नीज भावार्थ रुचणार देवाचेर मोग मोहिपास समेस्तांताय शिस्त सांबाळत डिसिप्लिनाचें जिवीत सेल्फ कमिटमेंट वो आमच्या मुत्रांनी सांगचें तर जें थारायलेलें आसा त्याच वेळार त्याच दिसा करप न्हिदताना उठ्ठाना रुचणार देवाचो उगडास करप आनी सातवें म्हणल्यार मागण्याचें जिवीत कित्याक इतले प्रायर इतले एडवान्स जिविताचेर पावल्या उपरांत पासून आयज पासून आमची मांय सकाळीं उठ्ठाना तशें रातचें न्हिदताना देवाचो उगडास केल्या शिवाय न्हिदना आनी खेरीतपणी तिचे शेगूण आमकां समेस्तांक एक प्रेरणा दिता तिचें तत्वाचें जिवीत तेज्या पुतांचेर सुनाचेर नातरांचेर पोंटुरांचेर जायतो परिणाम हाडटा सारकें सांगलें अंकल तुवें ल्हानपणी सावन आमी पळयतात ती मांय आपलो वेळ मागण्यांनी सारता तेच भशेन तिचें जिवीत एक डिसिप्लिन जिवीत आनी तशें खालतीकायेन झेल्ल्यो तर अंकल तुमच्या फॅमिली मोदें तुमच्या मांयचो गूण आनी तिचे हॅबिट्स कोणा कोणे चडशे दिसून येतात इमॅन्युअल बाब जशें आतांच हांवें सांगलां मांय जावन आसा आख्ख्या आमच्या कुटुंबाक एक प्रेरणा दिवपी वस्तुरी तत्वांनी भरलेली वस्तुरी आनी तीं तत्वां आमा समेस्तांक तिच्या कुटुंबाक खंय तरी लाभल्यांत तुज्या प्रस्नाक जबाब दिताना सांगचें तर म्हजे मांयचे चडशे शेगूण आनी बरेपण म्हजो सुर्गेस्त पूत सिल्सन ताका लाभल्यात कित्याक न्हय ताका म्हजे मांयचें रूप देवान दिलेलें पूण जायते कितें गुणूय देवान दिलेले जॅनवीट बाब तूं ह्या गौरव्याचो व्हडलो नातू तूं मांयचे बाबतीन कितें म्हणटा मांय आमची प्रेरणा सो आमी जेन्ना ल्हान आसलेले ती तेजे बरोबर ती आमकां इस्कॉला पाविले सो तेजे बरोबर कोत्ताले ती खंय आमकां अशें करून कितें आसल्यार वत्ताली इगोजी कडेन जेन्ना आमी ल्हान आसलेले तेन्ना ती आमकां वयर ते बरोबर दोंगरार वसप थाळे मारप तें सगळें आमी कोत्ताले सो हार्ड वर्कींग तशें डॅडिकेशन टुवर्ड्स वर्क ऑल्सो वी मोस्टली लर्न फ्रॉम हर थँक्यू जॅनवीट बाब लिना आंटी तूं ह्या गौरव्याची व्हडली सून आनी तुवें पळयलां मांयन ह्या तुमच्या आपणाच्या नातरांक कशे तरेन वाडयल्यात तीं तो तुज्या एक दोन या तीन उतरांनी तूं सांगूंक शकता मांयन म्हजे ल्हानपणीतान म्हजे सासूमांयन म्हज्या भुरग्यांचो तीन बरे भाशेन कुयदाद केल्लो आसा ती तांकां बरे भाशेन
तेंचें उदक पाणी न्हाणोवन सगळें तेंचें ती तीच कोत्ताली. म्हाका कस कितेंच ती करूंक दिनासली. पूण जायते पावटी हांव तिचेर बेश्टेंच बेजार जातालें. पूण हांव नको, म्हाकाय तितलें बरें समजनासलें. म्हजेंय भुरगेंपण आसलें त्या वेळार. पूण म्हज्या भुरग्यांक ती खंयसरूय गेल्यार आपोवन घेवन वेताली. पूण हांव एक फावटी तिचेर चिट्टालें, तूं तांकां कित्याक वत्ताय गाय म्हणून. पूण ती कित्याक वत्ताली ती तिका खबर आसली. हेंच सांगून हांवें म्हजीं दोन उतरां ह्या वेळार सोंपयतां. थँक्यू लिना आंटी. सेबी अंकल, तूं एक कलाकार आनी तुज्या जिवितांत तुवें जायतीं गितां घडल्यांत. तीं गितां तियात्र माचेर तशेंच रेडियोचेर गायल्यांत. तर तुज्या त्याच गितांतल्यान तूं तुमची मांय तुमच्या फॅमिलीक कितें तें आमकां सांगशी? होय एमॅन्युएल बाब, आतांच सांगलेले परी आमची आवय प्रेरणांनी भरलेली आनी ती प्रेरणा ताच्या पुतांक नातरांक आनी पोंटुरांक पासून जायते भाशेन आसात. तिजीच प्रेरणा घेवन हें गीत घडलेलें कांय वर्सां आदीं तें हांव तुमकां म्हणून दाखयतां. आयकात तर, मांय म्हजी म्हणो म्हाका. मांय म्हजी म्हणो म्हाका, जिवितान कोणा दुखय नाका. वाती पोरी उजवाड तुजो पावोनी सगल्या लोका. मांय म्हजी म्हणो म्हाका, जिवितान कोणा दुखय नाका. वाती पोरी उजवाड तुजो पावोनी सगल्या लोका. सुखान तोशें दुखान आसोंक तुवें शिकचें. फुलान तोशें काट्यान जिवोप तुवें शिकचें. सुखान तोशें दुखान आसोंक तुवें शिकचें. फुलान तोशें काट्यान जिवोक तुवें शिकचें. मांय म्हजी म्हणो म्हाका, दुखा सुखाक तूं भियेनाका. दुख आनी सुख संवसारांत या येता आनी तूं वेता. मांय म्हजी म्हणो म्हाका, दुखा सुखान तूं भियेनाका. दुख आनी सुख संवसारांत या येता आनीक वेता. संवसाराच्या भारान मन बागून चलचे न्हय. स्वतान चलची वाट मनशान केदींच सोडचे न्हय. संवसाराच्या भारान मन बागून चलचें न्हय. स्वतान चलची वाट मनशान केदींच सोडचें न्हय. मांय म्हजी म्हणो म्हाका, मोगान चलचें धोरण सोडिनाका. मोग मोय पास संवसारांत या उणें उणें जायत वेता. मांय म्हजी म्हणो म्हाका, मोगान चलचें धोरण सोडिनाका. मोग मोय पास संवसारांत या उणें उणें जायत वेता. मनीसपणान चलचें, मनीसपणान जेवचें. सदांच दुनिया देवाक
आर्गां दिवन जीवित सारचे मुनीसपणान चलचे मुनीसपणान जेवचे सदांच दुनिया देवाक आर्गां दिवन जीवित सारचे ला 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 La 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 कितल्याच वाटांनी माय आमच्या जिवितांत एक खेरीत जागो दवरता. म्हाका उगडास येता त्या दिसांचो जेन्ना माय आमकां इस्कॉलांत व्हरताली हाडटाली आनी स्पेशल थिंग आपुलेगेर व्हरून आयस्क्रीम दिताली. कितेंय जाय जाल्यार आमकां एक्चुली मायक आमी पयलें विचारप. आमगे माय म्हणल्यार आमगे एटीएम लायक ल्हान आसतना ज्या परी मायन आपलें जिवीत जियेलां इट्स क्वायट इन्स्पिरेशन टू मी. ती सदांच देवाचेर पावार्थ विस्वास धरून जिवीत जियेल्या. हांव खुशाल तिचो नातू जावंक आनी हांव मागतां तिका बरी साऊद आनी भलायकी. अंकल, मायच्या जिविताची प्रेरणा घेऊन तुम्ही फुडले पिळगेक कितें संदेश दिवंक सोदतात? होय इमॅन्युएल बाब, मायच्या जिविता वयर संस्कारा बाबतीन सांगचें तर बरे संस्कार घेवन एकवट सांबाळप, शिस्तीन जिवप आनीक सदांच देवाक आर्गां दिवन जिवीत फुडें व्हरप होच जावन आसा मायच्या जिविता वयर संदेश. ही जावन आसली ल्हानशी भासाभास मार्यान मायच्या कुटुंबा वांगडा, जिणे 101 अदीक वर्सां ह्या शिमीपायंट समुदायेंत माड्डोळचे इगोर्जेंत आमच्या वांगडा जियेता. तिचें जिवीत जावन आसा एक प्रेरणा आमकां सोगल्यांक आनी तिच्या पावलांनी आमी चलूंक प्रयत्न करूंक जाय. देव बरें करूं सेबी अंकल, तुवें दिल्ल्या तुज्या मोळादीक वेळा खातीर.